RDX चॅनल जे आता 6 वर्सां सक्सेसफुली कंप्लीट करता गोंयाक आनी गोंयचे भायर तांकां हांव परबीं दिता. तेज्या मॅनेजमेंट आनी सगळे जे स्टाफ आसा सगळ्यांक म्हजे मार्फत अंदुनी परबीं 6 वर्सां पूर्ण जाल्ल्या वेळार दिसता RDX-न एक वेगळे तरेचे चॅनल गोंयांत पळोवपाक मेळ्ळें, जितून वेगळेवेगळे क्षेत्राचे खुबश्यो गजाली मेळटात. आनी एक असो चॅनल आसा जें गोंयकार जे गोंयचे भायर आसात तांकां जे जावं मुंबय बसता जावं बेंगलोर बसता जावं खंय बसता तांकां गोंयांत कितें घडटा तेजी म्हायती ताबडतोब मेळटा अशें एकमेव चॅनल जे RDX. हांव अपेक्षा धरता की RDX चॅनल हेच्या मुखारूय आपली सेवा हांव म्हणटा चड करून लोकसेवा ही ती अशीच चालू दवरपाची. जे नवीन नवीन तुमी ऑर्डर अवॉर्ड्स काडलेले आसा लोकांक रिकॉग्नायज करपाचे वेगळेवेगळे क्षेत्रांतले तेंय तुमी एक बरें काम सुरू केल्लें आसा तेंय तुमी मुखार चालू करचें.